अन्याय जाल्ले बायल मनशाची वळख सार्वजनीक करप ही एक चूक आसा. काँग्रेसीची महिला अध्यक्ष प्रतिमा कुतिन्होन ती केल्या. ताका खूब फावट अशें करनाका म्हूण समजायलें, मात परत तीच चूक प्रतिमा कुतिन्होन केल्या म्हूण आदवोगाद प्रतिमा कुतिन्होचेर कारवाय करची म्हूण सवेरा ह्या बिगर सरकारी संस्थेची मुखेली तारा केरकरान पुलिशेन कागाळ केल्या. ऑलरेडी आमी प्रतिमा कुतिन्हो जी महिला प्रेजिडेंट आसा काँग्रेसची तिचेर आमी काल कंप्लेंट केल्ली आसा, पण तिणी काल आमच्या अगेन्स्ट सुद्दां ती उलयताली की आमी कोणाच्या तरी प्रेशराचेर आमी हे न्यूज केला म्हणून. हो पळया तुमी की हेजेर ऑलरेडी तेणें नांव बरयलां, तेज्या वॉट्सएपाचेर नांव बरयलां, तेजो गांव बरयला, तेज्या आवयचें नांव बरयलां, इतलें सगळें बरयलां. इवन तेणें फोटो सुद्दां घातला तेजो, पळय असो रितीन तेणें फोटो घातला आनी अशें म्हणून व्हिडियोचेर ते सरळ अक्षरशा म्हणटा की आपणें अशें अशें केलां म्हणून, आनी वयल्यान ते सांगता आपणें अशें कांयच करूं ना म्हणून. ते फटींग उलयता, ते एक नंबरचे ते फटींग उलयता आनी फटींग उलोवन तेका एकदां एकदां तेका हांवें वॉर्न केल्लें, बाये तूं हें कितें करता पळय हें बरोबर न्ही, तूं एक आदोगाद, तुवें हें अशें स्टेटमेंट करप, इवन ते विक्टिमांक तुवें दाखोवप म्हणजे तो एक गुन्यांव आसा, तें तुवें दाखोवंक जायनासलेलें, पण तूं तेंच करता. ओके ओके ना आपूण हें जालें अशें म्हणून परत ते विदीन 4-5 डेजा भितर सांग्या वयले विक्टिमाचें तेणें नांव घातलें, तेजी आवय घेवन फुड्यान रावली. That innocent ती बायलां, तांकां खबर ना कायदो कितें आनी कात, ती केन्ना चड करून पुलीस स्टेशनार वचूंक तांकां खबर आसना गांवच्या लोकांक, तांकां तूं हाडटा आनी प्रेसा फुड्यान उबें करता, तूं व्हिडियो काडटा तेंचो आनी लोकांची आयडेंटिटी करता. फाल्यां ते चेडूं बाजारान जर भोंवता जाल्यार ताका कोणी फकाणां मारतलो, जीव दिवपाचें तेंच्या नांवांनी कितें करपाचें ते चेडवान. म्हणून आमी प्रत्येक फावटी आमी कितले तरी 376 म्हणजे रेप केसी आमी रजिस्टर करतात, 354 म्हणजे मॉलेस्टेशन आमी केस रजिस्टर करता. आमी केन्ना विक्टिमाचें नांव घेना, आमी केन्ना विक्टिमाक दाखयना, इवन प्रेसवाले दाखयना. जाल्यार हें एक आदोगाद जावन हेणें कशें कितें दाखयलें? एक आदवोगाद अशें कशें करता हें ताकाच खबर. वयल्यान आमी कोणाच्या राजकारण्यांच्या आदेशाचेर तारा अशें उलयता असो आपल्याचेर आरोप करता तें चुकीचें आसा. म्हाजो मोबायल व्हरचो आनी जाय थंयच्यान फोन केल्ले आनी आपणाक आयिल्ले रेकॉर्ड काडून चॅक करचे अशें तारान पणजेन आझाद मैदानाचेर घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन सांगलें. हो म्हाजो मोबायल हांव कुतिन्होक अशेंच दिता, और एक तरी कॉल एका कोणाच्या तरी मिनिस्टर जावं एमएलएचो म्हाका जर आसत हें सोशल सर्वीस सोडून दितालें हांव. म्हाका कोणाचो दबाव आसना, ना कोणाच्या कुस्तार हांव जगना. हांव कुस्तार जगता ती म्हाज्या एनजीओच्या सगळीं मेंबर्स आनी म्हाका जो सपोर्ट करता तेंच्या कुस्तार. म्हाका खंयच्या कोणा कडसून प्रेशर येना, ना म्हाका खंयसून मोबायलाचेर फोन येना. आनी म्हाजो हो सिंपल फोन उगडास दवरा, म्हाज्या बद्दल कोण तरी म्हाका प्रेशर करता, कोणाच्या तरी हेका लागून हांव हें करता अशें म्हणून म्हाका टार्गेट करपाची गरज ना. हो मोबायल म्हाजो आज न्हू 2004 हांवें घेतलेलो, टील टुडे म्हाका खंयच्या मिनिस्टराचो फोन ना. आनी ह्या 5-10 वर्सांक जाल्यार नाच ना, म्हाका कोणाचो प्रेशर ना. हांव कुतिन्होक एकूच सांगूंक सोदता की कितें करता तें चिंतून कर, एकदां न्हू, दोनदां न्हू, तीनदां न्हू, कितले फावटी तरी तुवें अशेंच केलें. बाय चेडवांची विक्टिमाचें नांव सांगूंक जायना थंय तूं नांव सांगता. आमच्या भशेन तूं थोडेशें शिकोंक ना, तूं इतलें सगळें शिकलां मगो, आदोगदी शिकलां मगो, कितें करूंक सोदता? आमी काल लेटर दिल्लें आसा, चवकशी करपाची आहा. एसपी कडेन हांव सावथाचे एसपी कडेन उलयल्लें आसा, तांकां सगळें सांगलेलें आसा कितें कारवाई जावपाक जाय, कितें करूंक जाय ते पुलीस आतां पळयतले. आनी आमी हे असले खपोवन घेवची ना. दादले आमकां आमचें नांव पिड्यार करता ते करता, आमी बायलांनी आमचें नांव, भुरग्यांचें, आमचें जे विक्टीम आसा तेंचें नांव पिड्यार करप हो खंयचो कानून?